commencement of road, hot mixing of road from Piadat Chapel to Chogam road एक long pending demand आशिल्लो. तो डिमांड आज पुरो जाता. आमी आज एक कामाचे शुभारंभ करता. ह्या आमच्या शुभारंभाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे जिल्हा पंचायत नॉर्थ गोवा अध्यक्ष रेश्मा बांदोडकर, गांवची सरपंच मिनोले, पंचायत मेंबर जलीशा, विल्मा, निकी, नीलकंठ नाईक, अविनाश, उरलेले सगळे आमचे ग्रामस्थ, एक्स मेंबर्स, सगळे माझे सपोर्टर्स आज खुशी बघतात की एक लॉंग पेंडींग डिमांड आणि वो डिमांड फक्त हॉट मिक्सिंग रोडाकूच नाशिल्लो पण वायडनींग ऑफ रोड. कित्याक हो रोड डायरेक्ट वता आनी चोगम रोडाक कनेक्ट जाता. ताका लागून म्हाका दिसता गरजेचें आशिल्लें की 2 गाडयो सरपंचान सांगल्याच्यो 2 गाडयो ह्या वाठारांतल्यान सुटप आनी हें वायडनींग करता आसतना खरेंच मोठे काळीज दाखयल्लें आसा आमचे शेतकार भाव. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे मित्र विटो एंड फॅमिली त्यांचोय व्हडलो हितून वांटो आसा. तेंच्यांनी आमकां भरपूर हेल्प केला. सो म्हाका दिसता गांवच्या उदरगतीक लागून आमचे शेतकार भाव, आमचे सगळे फ्रेंड्स आसा तेंच्यांनी सरपंचान सांगल्याचें सॅक्रिफायस करून आपलो थोडो जागो ह्या वायडनींग ऑफ रोडाक दिलेलो आसा आनी हेजो फायदो पुराय फायदो जो आसा आमच्या सालिगांवचे लोक आसूं, आमच्या सांगोळ्ळेचे लोक आसूं, आमचे गिरीचे लोक आसूं आनी ऑल टुगेदर म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीक हेजो फायदो जातलो. सो लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो स्पेशली SP गोमिस्ती कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन रोडा बद्दल फॉलोअप करताले. विल्मा आनी एलेक्स ते कंटिन्युअसली ह्या रोडाक लागून म्हाजे कडेन फॉलोअप करताले. आमची पंचायत सरपंच, सगळे पंचायत मेंबर आयज ते सगळे खुशी आसा की तेंचें काम जें आसा एक लॉंग पेंडींग डिमांड म्हणजे 10 वर्सां जालीं, 15 वर्सां जालीं हो डिमांड आशिल्लो आनी काम हें जायनाशिल्लें. हें काम आमी आयज घेतला. आयज सुरवात करता. हॉट मिक्सिंग आयज कंप्लीट जातलें आनी सांगला तशें हेजो फायदो जो आसा आमच्या सांगोळ्ळेच्या लोकांक, गिरीच्या लोकांक, सालिगांवच्या लोकांक आनी म्हाज्या पुराय कन्स्टिट्युएन्सीक जातले. हेजो कॉस्ट जवळ जवळ 3 करोड आसा. आमी काल पयला आसतलो तुमी 5 करोडाचो रोड आमी गिरीन सुरवात केल्लो. आयज हांगा 3 करोडाचो हेजो एक्सपेंडिचर आसा. सो अशी मोठी कामां म्हणजे रोड जे उरलेले आसा आमी पयलींच बेगींतल्या बेगीन सुरवात केल्या जे करून मनसुना पयलीं जाता इतले रोड कंप्लीट जावन ऑलमोस्ट आमचे 70% रोड कंप्लीट जाल्या. पूण उरलेले सुद्दां जे रोड आसा की आमी ट्राय करता की आमच्या पावसा पयलीं कंप्लीट करपाक लागून जे करून आमच्या मनसुनाक आनी आमकां लोकांक कांय त्रास असूंक पावना म्हणून. हांव सगळ्या लोकांक आमच्या जनतेक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमचेर विश्वास दवरलो, म्हज्या पंचायतीचेर विश्वास दवरलो, म्हज्या जिल्हा पंचायत मेंबराचेर विश्वास दवरलो आनी आमकां परतून तेंचो साथ आसा आनी तेंचो सपोर्ट आसा. ताका लागून ही सगळी कामां जी आसा एक टीम वर्क म्हणून आमी फुडें व्हरता. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. सांगोड्डा वॉर्ड नंबर 6 विठ्ठल रखमाईच्या देवळा कडेन आसा. आयज आमच्या मदीं आमचो लाडको आमकां श्री केदार भाई, तशेंच गांवचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर आनी आमचे ग्रामस्थळ हांगा जमिल्ले आसा. आयज आमच्या भाईच्या हातीनसून हे रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग शुभारंभ केल्ले आसा. तशेंच आमच्या भाईन खुबशीं कामां केल्लीं आनी चडशीं कामां आतां आमच्या भाईच्या हातीनसून जाल्या. अशेंच आमी देवा कडेन मागुया की हेजे फुडें आनी कितें कामां आसा ती आमची सगळी आमच्या भाईच्या हातीनसून जावची आनी म्हाजी 2 उतरां सांगून हांव देव बरें करूं. गुड मॉर्निंग. वेलकम करता आमचे MLA सर सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी सर केदार नायक, तशेंच आमचे ZP मेंबर मॅडम रेश्मा बांदोडकर, आमचे पंचायत मेंबर्स, आमचे गांवचे आमी तुमकां मिडियाक वेलकम टू आवर विलेज. गेल्या वर्सा पावसान सरान हाफ द रोड्स ऑलमोस्ट ऑफ अ विलेज कंप्लीट केल्ली हॉट मिक्सिंग, बट पावस बेगीन येयल्ल्या कारणाक लागून कांय रस्ते उरलेले. सो इंटरनल विलेज रोड्स बा उरलेले, मेनली मोतिविला एंड मोरोड उरलेले आमचे रोड्स. सो दीस टायम सरान आतां पयलींच स्टार्ट केला वेरी अर्ली ऑफ द हॉट मिक्सिंग ऑफ द रोड्स. सो आमी एक क्वेश्चन मांडलेलो, द 2 cars couldn't pass by on this behind road simultaneously at one time. So आमी सराक रिक्वेस्ट केल्ले. सो ही टोल्ड अस गिव अस अ रेजोल्यूशन. People also headed for a Gram Sabha that मातसो रोड मातसो वायडन करचो म्हणून. सो रेजोल्यूशन आमी सराक दिलें and he too did that too also. So the hot mix of the roads, the Montivilla and Morod internal roads, also we requested sir to hot mix the church compound parking area hati. It's a very big stretch. So we requested sir, he agreed to that too. So he's ready to do that too for us. So thank you sir very much. I would like to thank the farmers from Montivilla, Morod, Chogam Road via Baroswada up to Chogam Road for their sacrifice and their adjustments what they have done. It was a long pending work that is being done now.
I would thank sir for every little bit he is doing for our village. Thank you sir very much. वॉर्ड 6 मोंटेबेला उभी आहात आणि आमकां वेलकम करता आमचो सर केदार नायक, आमचे ZP मेंबर रेश्मा बांदोडकर, आमचे सरपंच आनी आमचे सगळे पंचायत मेंबर. आज आमचे काम खूब पेंडींग आहलें, तर आमी केदारान आमकां सांगलेलें आपण करून दितालो म्हणून तें काम. ताका थँक्यू म्हणटा आमी. आनी आमकां सदांच म्हाका आमचो लोक विचारता म्हाका केन्ना जातालो आमचो रस्तो केन्ना जातलो, आनी केदार सरान सांगला म्हणटा तो करतलोच केन्ना तरी. आनी थँक्यू सर. आनी आमची खूब सरान आमची खूब कामाय केल्ली आसा आमच्या सांगवाडा. सद्याक म्हणल्यार आमचे पंचायत घर आतां जाता, तर तूं सगळीं जाण आसा खूब वर्सां जालीं रेजोल्युशनां घेताले. पयलीं आहले पळय तेन्ना सावन 10-12 वर्सां तरी जालीं रेजोल्युशन घेवन आहली ना तर ते जांकूच नासलें. आतां सरान तें केलें काम. सो थँक्यू वेरी मच आनी मे गॉड ब्लेस यू.